गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समीप नार्वेकार. पळयात खबर विस्तारान. भारतात नव्या कोविड दुयेंतींचो आंकडो 10,273 पावला, जे कालच्या परस 10% कमी. 98.54% दुयेंती बरे जाल्यात. दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट देऊन 1% जाला, जाल्यार सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 1.26% जाला. फाटल्या 24 वरांत 243 मरणांची नोंद जाल्या, जाल्यार गोंयांत 24 वरांत कोरोनाचे 43 नवे दुयेंती सांपडल्यात. गोंयांत एकूय मरणाची नोंद ना. 98.32% लोक बरे जाल्यात. भारतात फाटल्या 24 वरांत 10,273 नव्या दुयेंतींची नोंद जाल्या, जे कालच्या परस 10% कमी आसा. जश्यो केसी कमी जातात तसो पॉझिटिव्हिटी रेटूय देऊन 1% जाला. सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 1.26% जाला. कोरोनाक लागून 243 जाणांक मरण आयलां. भारतात 98.54% दुयेंती बरे जाल्यात, जाल्यार ह्या वर्सा महाराष्ट्रांत पयलेच खेपे 10,000 सकयल आंकडो देंवला. फाटल्या 24 वरांत 10,273 नवे दुयेंती, 24 वरांत 243 मरणांची नोंद. राष्ट्रीय पॉझिटिव्हिटी रेट देऊन पावलो 1%चेर. भारतात 98.54% दुयेंती दुयेंतमुक्त. 177.44 कोटी वॅक्सिनेशन. गोंयांत दिसपट्ट्यो सुमार 43 नव्यो केशी पळोवपाक मेळटात, जाचे वयल्यान राज्यांत कोरोनाचो थरार कमी जाल्ल्याचो दिसून येता. कोरोनाक लागून कोणाक मरण आयिल्ल्याची बातमी ना. 3,114 लोकांचे अहवाल तपासल्यात, जाल्यार 68 जाण बरे जाल्ल्यान 2 जाणांक डिस्चार्ज दिला. गोंयांत 43 नवे दुयेंती, 98.32% दुयेंती बरे जाल्यात. 3,114 जाणांचे अहवाल तपासल्यात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. स्वच्छ भारत नितळ गोंय ही सरकारी घोषणा असली तरी ती आसा भोवसा खातीर. देखून लोक आसूं वा उद्देजक, भौशीक सुवातींनी नितळसाण दवरप ही सगळ्यांची जबाबदारी. पूण मडगांव नगरपालिकेन नियुक्त केल्ल्या कोयर वेवस्थापन संस्थेक 15 लाख दिवन लेगीत घरांतलो कोयर एकठांय करप आनी ब्लॅक स्पॉटाचेर आशिल्ल्या कोयर विलिनीकरण करपाचेर शॅडो कावन्सिलान आवाज उठयला. पळयात. आयज मडगांव कोयर लासप ही मडगांव नगरपालिके खातीर वैज्ञानीक पद्दत आशिल्ल्याचे दिसून येता. नगरपालिकेचे लोक रस्त्याच्या कुशीक नितळसाण करतात आनी ब्लॅक स्पॉट नितळ करतानाच कचरो थंयच लासयतात. हे नगरपालिकेच्या लोकांक सच्चेच जाला. अशें कोयर लासयल्ल्यान प्रदूषण जाताच, पूण लोकांची भलायकी लेगीत इबाडटा. पळयात. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. मडकयच्या श्री साई नवदुर्गा वारकरी समितीन बोरी साईबाबा देवळा मेरेन पदयात्रेचे आयोजन केले. ह्या पदयात्रेक भक्तगणांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. मडकयच्या श्री साई मंदिरांतल्यान साईबाबाची पालखी मिरवणूक भायर काडली. ह्या पालखे बरोबर भाविकांनी नवदुर्गेचे देऊळ, करंजाळे, नागेशी, रामनाथी, कवळे, वाडी तळावली, तामशीर ह्या गावांतल्यान पदयात्रा काडीत बोरी साईबाबा देवळा कडेन ही पालखी मिरवणूक सोंपयली. गजर गायत साईबाबाचो नाम जप करीत भाविकांनी पदयात्रेत व्हडा उमेदीन वांटो घेतलो. आयतारा फांतोडेर 5 काकड आरती जाल्या उपरांत पालखेक सुरवात जाली. पदयात्रा आयोजीत करपाची ही दुसरी खेप. सद्गुरु साई नमो नमः. आयज अख्खे गोंयचो लोक हांगा ह्या पदयात्रेक येता. मडकयच्या आनी बाबाचो आशिर्वादूच म्हणपाचो की हे पदयात्रेक इतलो लोक अख्खे गोंयभरच्यान लोक सांग्या वयल्यान येता, अंजुनाच्यान येता, कलंगूटच्यान येता, वास्कोच्यान येता, म्हापशेच्यान येता. ही पदयात्रा आमी करिना, ही पदयात्रा बाबा करता. इतले लोक हे बाबा हाडटा. आमी फक्त बाबाचे कार्यक्रम, बाबाचो सेवा करता. आमी साईबाबा मंदिर येते जवळ रावता तेन्ना थंयच्यान आमी बोरयेपर्यंत पालखी घेवन वयता. हांव हे सेवेसाठी जॉईन जाल्लो आसा आनी सेवेचे लाभ घेता हांव. आनी इतले लोक आमी ह्या सेवेसाठी येतात हें पळोवन आमकां खूब खुशी वाटता. आनी अशीच ह्या फुडल्या वर्सा आमची अशीच हे सेवेक हेज्या चड लोक येवची ही उमेद दवरता. ओम साईराम, जय साईराम. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. मुगळी कुडतरेच्या श्रीपासी वल्लभ देवस्थानान गोंयच्या भाविकांक अंदूय कुरवपूरची 48वी वारी घडयली. फाटल्या 47 वर्सां सावन दर वर्सा कर्नाटकांतल्यान कुरवपूर मेरेन गोंयकार वारी करतात. गोंयांतल्या भाविकांनी 24 वरां चलयिल्लो नामजप सप्तक हे वारेचें आकर्शण जावन रावता.
श्रीपाद श्रीवल्लभ हो दत्तात्रेयाचो पयलो अवतार मानतात. पीठपुरम हांगा ताचो जल्म जाल्लो अशें सांगतात. ताचें कार्यक्षेत्र आनी तपोभूमी रायचूर कर्नाटकांतली कुरपूर आसली. तो थंयच राबितो करून रावलो. ही पवित्र भूंय एका रजक भक्तान दान केल्ली. ती मंदिराच्या पुजाऱ्याक दान दिल्ल्यान ताका अग्रहार अशें पाचारतात. थंय एक पोरणो वडाचो आनी औदुंबराचो रूख आसा. ते भायर होंवरी आसा. थंयच श्रीपाद श्रीवल्लभान ध्यान केलें अशें सांगतात. पळोवया तें पवित्र क्षेत्र. मडगांव नगरपालिकेचो नगरसेवक दामोदर शिरोडकार आनी निवृत्त अग्निशमन अधिकारी गोपाळ शेटयेन गोवा 365 कडेन आपले अणभव आनी अनुभुती सांगल्यो. आयकात. म्हजें नांव गोपाळ शेटये. हांव फायर ब्रिगेड ऑफिसर रिटायर आनी थोडेशे आध्यात्मिकाचो म्हाका थोडोसो गंध आसलो. त्याच्या नंतर हे लोक माझ्या संपर्कान येयले, आमचो नाटेकार आनी हे एक दत्ताचें स्थान दाखयलें. त्या प्रमाणे हांव 2018 पयले फावटी हांगासर येयलो. ही पांडुबाबाची कृपा अशें म्हाका दिसता, कारण तेणें हो मार्ग सुकर करून दिलो आनी त्या उपरांत आमी हांगासर येयले. ताजे उपरांत थोडेशे अनुभव म्हणजे हांवें स्वता स्वांत सुखाय म्हणून गुरुचरित्राचे हांगासर 18 पारायण केलें. त्याच्या बद्दलचे अनुभव म्हाकाच खबर आहा कितें आहा म्हणून ते, आनी त्याच्या बद्दल म्हाजें प्रेम वाडलें. मागीर 2-3 वर्सां करून लागून म्हणा किंवा पुरू वारी अर्देरच थांबली ती, आनी ह्या वर्सा पुन्हा म्हाका तो हे येयलो. आनीक दत्त कृपेन हांव माणगांव टेंबे स्वामीच्या थंय ज्या जाग्यार जन्मस्थळ आहा थंय माणगांव गेल्लो. थंय म्हाका एक दुसरें गुरुचरित्र मेळ्ळें आनी तेचें पारायण हांव आयतारच्यान सुरू केलां. शेनवाराच्या 7 दीस जातले तेचे सप्ताह. आनी परमेश्वरान सगळ्यांचेर हेंचेर ज्या मनशान हांगासर पांय लायला तेंचेर कृपा करची. म्हाज्या गोंया वयले येयल्लेले संकट जे आहा ते बरे हेंचे म्हाज्या गोंयकारांक सगळ्यांक बरें करचे अशी म्हाजी एक भावना आहा, प्रार्थना. धन्यवाद. जय श्रीपाद श्री वल्लभ, जय श्रीपाद वल्लभ. जय श्रीपाद श्री वल्लभ देवस्थान मुगारी मडगांव. पांडुबाबाची ही 48वी कुरवपूर वारी. आम्ही सगळे भक्तगण आज 16व्या वर्सा कंटिन्युअस ह्या वारीक कुरवपुरा श्रीपाद श्री वल्लभ देवस्थान मदीं आसात. ही वारी जी पांडुबाबान सुरवात केली 48 वर्सां पयलीं, 47 वर्सां पळय, ही 48वी वारी. आनी ह्या वारीक समस्त गोंयकार भक्तगण, जय श्रीपाद श्री वल्लभ महाराजाचे भक्तगण ह्या वारीक सगळे आमी हांगा उपस्थित आसात. संपूर्ण जगात कोरोनाची महामारी आसा. खुबशे दुयेंस वाडले कडेन आसा. तरी आसतना मोठे संख्येन ह्या 19 वर्सां ह्या वारीक लोक सगळे उपस्थित आसा. हांव सगळ्या भक्तगणाक देवा कडेन मागतां सगळ्यांक आरोग्यान बरें समृद्धी दिवचें. ज्या भावनेन लोक ह्या कुरवपूर वारीक येतात, आतां हांवें म्हणलें ते भशेन आमीच 16 वर्सां, म्हणजे आमकां 16 वर्सां जालीं आमी कंटिन्युअस येतात. आमी एक भावनेन येतात. हांगा पावतकीर अशें दिसता की मन एक तृप्त जावन सारकें शांततेन आमी एक 3-4 दीस हांगा घालयतात. हांव सगळ्या भाविकांक विनंती करतां अशीच ह्या कुरवपूर वारीक तुमी वर्सान वर्स येवचें. आनीक जी भक्ती आमी ह्या दाखयतात देवस्थाना कडेन. आज ताचो निमाणे दीस आसा, सांजे पालखी आसा. आज सगळ्यांनी संकल्प सोडून सगळें अभिशेक बी केल्ले कडेन आसा. आनीक सांजे पालखी अशें ह्या सगळे वारीचे रुपरेशा आसा. आतां नामजप 10:30 सुमार काबार जाल्ले कडेन आसा सकाळीं. ताजे नंतर आतां आरती चालू आसात, मागीर पावणी जातली आनी मागीर ताची समाप्ती जातली. नमस्कार. आयज ह्या वारी श्रीपाद श्री वल्लभ देवस्थानाची, पांडुबाबाची
दामबाईन सांगले ते भशेन अंदू 48 वर्स जाले आनी हांव हे वारीक म्हाका एक असो लाभ मेळ्ळो की हांव कंटिन्यू 11 वर्सां जालीं वारीक येता. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेंकार. फोंड्याच्या कार्निवल महोत्सवाक शासनान कसलेंच अनुदान मंजूर करूंक नासले तरी फोंड्याच्या कार्निवल महोत्सव समितीन 1 मार्चाक सांजचो 4:30 कार्निवल फ्लोट परेड स्वयं आयोजीत करपाचो निर्णय घेतला. पळयात. फोंडेच्या स्थानीक लोकांनी 2007 कार्निवल परेडाक सुरवात केल्ली आनी उपरांत फोंडेचो आमदार रवी नायक हाच्या फाटिंब्यान दर वर्सा हो महोत्सव साजरो करपाक सरकार अनुदान दितालें. फाटल्या 2 वर्सांक कोविडा खातीर ह्या उत्सवाक फटको बसला. ह्या वर्सा पणजे, मडगांव, वास्को आनी म्हापसा ह्या 4 जाग्यांचेरूच कार्निवालाचें आयोजन करपाचो निर्णय शासनान घेतला आनी म्हण तांणी हे फावट स्वताच कार्निवल आयोजीत करपाचो निर्णय घेतला अशें फोंडा कार्निवल फेस्टिवल कमिटीचे अध्यक्ष एगोस्टिनियो फेर्नांडीसान मिडियाक सांगलें. आयकात. 2007 हो कार्निवल स्टार्ट जाला आनी हो कार्निवल पयलो पोंडा क्रिसमस फेस्टिवल कमिटी करताली आनी त्या वेळार हांव पोंडा क्रिसमस फेस्टिवल कमिटीचो प्रेसिडेंट आशिल्लो 2007 to 2010. तेन्ना आमचे लोकल एमएलए आनी तेन्ना तो होम मिनिस्टर आशिल्लो बाब रवी नायकान म्हणलें आतां तुमी करता तो बारीक प्रमाणीत करता म्हळ्या तेन्ना आपण गव्हर्मेंट ग्रांट्स हाडून दिता गव्हर्मेंटा तर्फे करता आनी हो गव्हर्मेंटा अंडर 2010 हो गव्हर्मेंटा अंडर ग्रांट्स घेवन हो कार्निवल आमी चालू दवरलो. अकस्मात कोवीड जालें गेल्या वर्साक त्या बारीकात दुयेंसान हो कार्निवल बंद पडलो फोंड्या शारांत बंद पडलो आनी तेका लागून आमकां ग्रांट्सूय दिवना गेल्या वर्साक आनी ह्या वर्साकूय आमकां गव्हर्मेंटान ग्रांट्स दिवना. तेन्ना आमी हिंदू क्रिस्तांव आनी आमचे मुसलमान भाव काल आमी सगळे एक जाले आनी बाबा म्हणलें फोंड्यान कार्निवल कित्याक ना त्या म्हळ्यार गव्हर्मेंट ग्रांट्स दिना तेन्ना हो आमी कार्निवल करया वा ना हो आमचो सगळ्यांची एक मिटींग जावन एकजूट जावन आमी सगळे एकठांय जावन आमी राती डिसिजन घेयलें की हो आमी कार्निवल फ्लोट परेड आमी फोंड्या करया आनी ही फ्लोट परेड जर आमी करतले जाल्यार सगळे एकठांय येवपाचे आनी राती एकठांय येयले आनी आयज आमी आमचे वेल विशर्स जे आमकां थोडी पयशांची गरज आसा हो हे व्हडली आमचे फ्लोट परेड फ्रॉम तीस पोंडा टू बस स्टँड व्हरपाक आमकां पयशांची मदत पडली. त्या वेळार आमी सगळे वेल विशर जे कार्निवल मोगी आसा फोंड्याचे तांकां आमी एप्रोच जाले आनी तेणी सगळ्यांक सांगलें आगोस्तीन तूं फुडें वच आमी तुज्या फाटल्यान आसा. तेन्ना आमी सगळ्यांनी आयज सकाळीं एक कमिटी काडली आनी ही कमिटी म्हणजे तेणी म्हाका म्हणल्यार तूं प्रेसिडेंट जावं आनी म्हाका प्रेसिडेंट जालो. जनरल सेक्रेटरी म्हणून बाब आग्नेल फोन्सेकाक काडलो आनी ट्रेजरर बाब जोझफ ग्रासियासाक केलो आनी तेच भाशेन वायस प्रेसिडेंट दानियल फेर्नांडीस, साई फागा, संदीप आमोणकार, सेक्रेटरी वॉल्टर नेटो, एडवायझर म्हणून आमकां हे कमिटीचो एडवोकेट डॅनियल रॉड्रिगीस, मेंबर्स आग्नेल डायस, अजय नायक, सचिन पार्सेकर, मनीश नायक, श्रवण नायक, जॉन फेर्नांडीस आनी आल्बिटो फेर्नांडीस हे आमी ही सगळ्यांनी मेळून एक कमिटी नेमली आयजूच आनी त्याच्या उपरांत आमी एक बॅनर केले तुमकां दिसता फाटल्यान बॅनर पोंडा कार्निवल फेस्टिवल कमिटीचो तोय आमी प्रिंटिंगाक दिलो आनी आमी हे सगळ्यांनी हे बॅनर्स आमी हे डिस्प्ले केले फोंड्या शारांत. तुमकां आतां दिसती पडटलें फोंड्या शारांत की 1 तारखेर आमी ही फ्लोट परेड दवरल्या फ्रॉम सादर दीस पोंडा आनी ती काबार जाता सोंपता पोंडा बस स्टँड. तर हांव सगळ्यांक आमंत्रण करता आमच्या फोंडेकारांक फोंडे आनी आमच्या मुसलमान भाव की तुमी सगळ्यांनी येवन 1 तारखेर हे फ्लोट परेडाक तुमी भाग घेवचो आनी हो फोंड्यान विवा कार्निवल हो जो पयले पळय आमी करताले तसोच ह्या वर्साकूय करचो आनी मोठ्या संख्यान तुमी येवन आमकां आनी सगळ्या फोंडेकारांक उर्बाडची आनी तुमकां सगळ्यांक आमच्या प्रेसवाल्यांक हिंगा येयले तांकांय हांव काळजाचे खोलायेक सांग पोंडा कार्निवल फेस्टिवल कमिटीच्या नांवान सगळ्यांक देव बरें करूं. 1 तारखेक टायमींग कितें दवरला तुमी? टायमींग दवरला 4:30 आनी 30 पोंडा तो स्टार्ट जाता फ्लोट परेड म्हणजे किंग मोमो फ्लोट परेड थिंगासान चालू जातालो आनी तो बस स्टँडार सोंपलो. 4:30 टू एंड कितें म्हणल्यार टायमींग? एंडींग म्हणजे 6:30 जायत 7:30 बिफोर 7:30 सगळें बायंड आसता. प्रायजीस बीन कितें प्रायसीस कितें आसतलें? ताका प्रायजीस ना आमी हो ह्या वर्साक जेन्ना गव्हर्मेंटान आमकां ग्रांट्स दिवना म्हणटकीर आमी इन्विटेशन आमी इन्वायट करतले भायले आतां खूब आयज पेंगीन फ्लोट आहा थिंगाचे फ्लोट आमचे फोंड्या येतले भाग घेवपाक आनी तांकां कितें तर आमची ट्रान्सपोर्ट म्हणून कितें तरी पयशे दितले. प्रायज मनी बीन तशी प्रायज ना आनी ह्या फ्लोट परेडाक फोंडेचे जशे फोंडे भायले फ्लोट
बरें नावस्ती काही येतले. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. हवामान खात्याच्या आदल्या अदमासा प्रमाण काल हवामान थीर आसले. कालचे चडावत आणि उणें तापमान 34 ते 22 डिग्री सेल्सियस असले जाल्यार आजचे चडावत उणें तापमान 34 ते 22 डिग्री सेल्सियस उरतले. फुडल्या 5 दिसांक राज्यांत हवामान सुकें उरतलें. कांय वाठारांनी हलकोसो दव आनी धुकेय पडूं येता. आयज मळब नितळ उरतलें. नुस्तेमारी करप्यांक हवामान खात्यान कसलीच शिटकावणी दिवंक ना. आनी आजचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोविडाचे फाटभुंयेर घेवया जतनाय, वापरया मास्क, दवरया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळया भलायकी. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.